ती शुक्रारा मरे कसंय करून आंगडून जाय म्हाका शुक्रारा ताका आप व्हडला व्हडला कसं तरी काडून उडय शुक्रारा कशें करून आंगडून जाय आयज जालो बुधवार फाल्यां वयर चड मगे फातर उबे राव म्हाका दिसता खंय तरी उबे राव वयर चड आनी वयर पाय वयर चड भाई तुम्ही जी खेकडे पालन आसा पळय तुमची कितें स्कीम आहा फिशरी डिपार्टमेंटान ही प्रायम मिनिस्टर मत्स्य सागर योजने अंडर आमचे कडेन सबसिडी 40% आहा आनी कुल्ल्यो कर सुंगटां कर जाय बाळे फ्रॉग कर जे चणकूल आसूं तांबोसा आसूं किंवा वीट्स कर वीट्स आसता ती दर्यान घालून जाता हेका सगळ्याक 40% सबसिडी आहा आनी स्पेशली नुस्तें आतां कशें आसलें की खारेत पाणी जाय आसलें गरज ना तो चणकूल हे बीन बायोफ्लॅट म्हणटा ते रानान सुद्दां करूं येता ते सिस्टम हे आहा तेंचो प्रोजेक्ट आहा आनी तेज्या बरोबर खेकडे जे तूं म्हणटा ह्यो खंयसरूय करूं येता तुज्या पोरसान पसून 2 मीटर बाय 2 मीटर जमीन घेवन तितून सुद्दां करूं येता आनी हेज्या खातीर केंद्र सरकाराच्या माध्यमांतसून आमचे कडेन 40 मत्स्य सागर योजनेचे हे आहा BSc जाल्ली भुरगीं आहा ती ट्रेनिंग दिता आनी कोणी तशें तरी रिक्वेस्ट केलें जाय जाल्यार आमची तेज्या घरा पर्यंत वाड्या पर्यंत ट्रेनिंग दिवपाची आमची तयारी आहा हांव मागतां की प्रत्येक समज कोण थोडो टायम दिवंक शकता जाल्यार हेंच्यांनी हो आपल्या घरा कडेन 300 मिटराच्या जमनीन घर बांदता तेतून एक सेप्टीक टँक आहा पळय तेज्या माध्यमांनी करूं येता सेप्टीक आहा तेजेरूय ते उबारून सुद्दां करूं येता सो हेका चड टायम दिवपाची गरज ना ताका खाण दिवपाची गरज ना खाण सुद्दां इजिली अवेलेबल आहा खंय नुस्तें खंय कापता थंयसर आसूं बाकी खूब प्रमाणात तेंच्या खाणाची सुद्दां तितकी परचेस करून हाडून घालपाक जाय अशें ना तेवूय फ्रीली अवेलेबल आहा भाजी आसता पळय ती घालूं येता तेन्ना हांव मागतां तुवें प्रश्न विचारले कोणी फुडें सरचें ट्रेनिंग दिवपाची जबाबदारी आमची बाकीचो कितें एसिस्ट करूंक जाय तेवूय सगळें आमी तांकां तेंच्या दारा पर्यंत दिवपाची आमची तयारी आसता म्हणजे हितून दोनूय खारे आनी गोडे दोनूय खाऱ्याचो प्रश्नच ना खंयसरूय चलता ती जमनी उदकांनी चलता पूण ती तुज्या दोंगरार घरान आनी आतांचे अशें बायोफ्लॉक आहा पळय ते आतां केळी दोंगराच्या पांय तेंपाना स्पेशल एकल्यान टाकयो बिक्यो बांदून मोठी चणकूल आयज गोंयांत तीच जोरान चलता एक IIT केल्लो भुरगो साश्टीक आमी एवॉर्ड दिला तो कुल्ल्यो क्रॅब कल्चर करता क्रॅब कल्चर करपाक जंय इल्लो जमीन खंयचो वेस्टेड आसलो पासून तो युजान हाडूंक शकता हांव संदीप मातोंडकर पिरणा बार्देश तालुक्यान रावता हांवें कुल्ल्यांचे फार्म आतांच चालू केला म्हणजे एक जवळ जवळ एक 8-9 महिने जाले आसतले हांगासलेच साये कुल्ले हाडून हांवें भितर सोडल्या ना म्हणल्यार 5-7 हजार तरी कुल्ले आसतले भितर डेफिनेटली हें सगळें करतना म्हाका कसलोच आदार ना कोणाचो सपोर्ट ना कितें ना मार्गदर्शन कितेंच ना जे युट्यूबार व्हिडिओ पळयले त्या मार्गदर्शनाचेर हांवें कितें तें केलां म्हाका हेच्याहून कितें तरी आयडिया म्हाका जाय आसली हांवें गव्हर्मेंटा कडेन मातशी ट्राय केली पण तितले प्रतिसाद म्हाका मेळ्ळो ना पण जाता तें जावं म्हण हांवें फुडें सरलेलो अशेंच कुणी तरी फुडें सरचें आनी गव्हर्मेंटान म्हाका सपोर्ट करचो की म्हाका हें म्हाका बिलकूल ज्ञान ना हें कितें केलां तेचें बिलकूल ज्ञान ना तशें अंदाजा प्रमाणे केलां हेचेर जर म्हाका ज्ञान मेळ्ळें जाल्यार हांव बरें कितें तरी करूं शकता आनी दुसरोय फुडें सरून कितें तरी करूं शकता आमचेच हांगासले लोकल कुल्ल्या ते धरून हांवें भितर सोडले अशे लोकल कुल्ले हाडून सोडले हांगा लागींचेच आनी हे साया उदकाचे कुल्ले आनी कुल्ल्यान व्हडलेशें कितें काम व्हडलेशें कितें कुल्ले घातले 8 दिसांनी 4 दिसांनी
हें घातलें खावपाक घातलें की जालें. नुस्त्याचे बोडके कट करून घालता, शीत घालता, सोयाचें, चिकनाचे बारीक पीस करून घालता. हेचेरूच तेंचें जीवन आसता. आनी उदक हें हांव एक 3-4 दिसांनी सोडटा. उदक हांव परत परत चेंज करता, कित्याक नाल्यार उदकाचो वास येतलो, खराब जातलें म्हणून उदीक हांव 2 दिसांनी 4 दिसांनी उदीक ते सोडटा, न्यू उदक परत भरता. ही एक टाकी बांधलेली आहे पळय, 7 बाय 7 मीटरची, आणि ती 3 बाय 3 मीटरची टाकी बांधलेली आहे. आणि हिची हायट जवळजवळ ही आता दिसता तितली हायट आहे. भितर एक 1.5 फूट भितर ऑलरेडी माती आहे. जसे व्हाळान जशें कितें कुल्ले नेचर कसो आसता पळय, कुल्ले मातयेन फातरांनी तशें नॅचरल हांवें भितर केल्लें. म्हणजे तांकां दिसूंक जायना की ते खंय तरी येयले अशें, पण तांकां नॅचरल अशें फील जावंक जाय म्हणून भितर करड, गुणे, फातर, चिकल सगळे भितर मिक्स ऑलरेडी केल्ले. आनी ते कुल्ले ते भितर नॅचर कशें भितर बुराक काडून भितर ऑलरेडी आहा. हय, हितून आतां नेक्स्ट इयर जेन्ना पावस पडटलो पळय तेन्ना परत आनी एडिशनल घालता. आनी जे कुल्ले भितर ऑलरेडी आहा ते ऑलरेडी आनी मागीर पिला घालतले. म्हणजे टोटल ती टाकी सुद्दां म्हाका पावोवंक शकची ना. इतले कुल्ल्यांची पोरां काडीत जाल्यार ती जावं शकता. आनी सगळे सर्वायव जायत जाल्यार ती टाकी म्हाका भितरले स्विफ्ट करून दुसरी टाकी तयार करची पडटली. एकदां हांवें कॉल केल्लो, सांगलेलो तो म्हणल्यार साया उदकाक हें कितें गव्हर्मेंटाची कितें सबसिडी ना, खाऱ्या उदकाचे हाका कितें तरी. पण म्हाज्या दृश्टीन साया उदकाचेकूय सबसिडी गव्हर्मेंटान दिवची. आनी हें साया उदकाचें करपाक भरपूर इजी. चड कमी बजेटीन कोणी बिझनेस करू शकता, बारीक शेतकरी सुद्दां हो करू शकता. पण जे खारें उदीक आहा तो व्हडलो प्रोजेक्ट कसो तो पयशेकारूच करू शकता. बारीक हो शेतकरी करू शकता. आनी ताका खूब मेंटेनन्स सगळे बरोबर मेंटेन करचें पडटा. हाका जर मेंटेनन्स मातसो कमी, खाणूय कमी बजेटीन हो करू शकता हो धंदो. आनी चड खर्चूय बी ना अशें म्हाका तरी दिसता. टँक आहा पळय, हितून हांवें जे कुल्ल्यो सोडल्या ते बरेच मोठे जाल्ले. आनी दुसरे एक टँक मारले, तितून सगळे बारीक उदक मोस्टली ते एक 3-2 इंच सुमार जाल्ले आसता. हितूंतले चड मोठे जाल्लेले. आनी अशें ते येयल्ले आनी तेजे ग्रोथूय मातशें स्लो. आनी म्हाकाय तेंचे अनुभव ना कशें ग्रो जाता आनी कितें. हेचें मार्गदर्शन आसलेलें हेचेर हांव कितें सांगूंक शकता.